on the OCI matter. So OCI matter म्हळ्यार आज सरकाराचे प्रॉब्लेम अशें they do not want to do things before people are troubled. लोकांक त्रास पडपा जाय, लोकांक बोवाळ मारपा जाय, लोकांक त्रास पडून लोक सफर जावपाचो, लोक सुसायड करपाचो आनी हे सगळें केल मुटरी बोवाळ जाल मुटरी मागीर दे गो एंड फायंड अ सोल्युशन. हे जालो सरकारागेले आनी हे कांय सरकारान कोर्टां वचनासो लोकांक हे कोण दिल ना. कोर्टांत गेल्ले आनी कोर्टांतल्यान ऑर्डर येयल्ली म्हूण आज हे सरकार हे करता. प्रत्येक गोष्ट हेच. सो म्हाका दिसता आतां हे कोर्टांतू वचून सगळ्यो वस्तू करपाच्यो आनी स्मार्ट सिटी जालो, स्मार्ट सिटीक कोर्टांतू वयतले कोणूय आनी तेजी अकाउंटेबिलिटी मागतले. सो आज प्रत्येक वस्तू चलली जाल्यार सरकाराक हेच दे आर नॉट बॉदर्ड अबाउट एनीबडी. यू हॅव टू पुश देम, टेक देम टू कोर्ट अँड देन आस्क फॉर जस्टीस. ना जाल्यार दे आर नॉट गोइंग टू डू एनीथिंग. सो आज हे जे केलां ते पयलीं करपा जाय. लोकांनी बोवाळ घेनासतना, लोकांनी कोर्टां वचनासतना, कांय करनासतना हे करपा जाय आनी जेन्ना करली जाल्यार तेन्ना ह्या सरकाराक शाबासकी दिवपा जाताली. But there is nothing to say that you have done a good job because you have troubled everyone, you have made everyone suffer, and लोक सफर जाल म्हणून आज तुम्ही हे काढलो.